भायलो एक दिल्लीवालो येता, घरांतल्यान भायर काडटा, मारता आनी स्वता थंय एक्शन घेवपाक जेन्ना ही वतात तेन्ना पुलीस हाजेर एक्शन घेना. SP, DySP, concern police station तांच्या कडेन उलयतकच no action is being taken. This pertains to survey number 129/5 काय /6 ऑफ कांदोलीम विलेज. आतां स्पीकर सर, काल म्हाका दिसता लोकल आमदाराकूय मेळून जाल्लें आसा. मेन इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर, हे गोंयकार लोकांक मारप जालां, लाट्यांनी मारून जालां. एकटो हॉस्पिटलान जो वाचोवंक गेल्लो ताका आजिलान घाल्लो आसा, दुसरो जो वाचोवंक गेल्लो ताका तुमी अरेस्ट केला without any offence. And the case which should have put on this Delhi people आतां पर्यंत एक्शन घेतिल्लें ना स्पीकर सर. म्हाका ऑनरेबल सीएमा कडेन इमिजिएटली हाजेर कारवाई केल्ली जाय, एक्शन केल्लें जाय आनी गोंयकार लोकांचेर जी इनजस्टीस जाल्ली आसा ती जस्टीस दिल्ली जाय. स्पीकर सर, आमचे मिनिस्टर बाब मायकल लोबो हांणी काल म्हज्या लक्षात हाडून दिला विशय आनी हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां, आज ताजेर एक्शन जालें. आजूय जावना आतां पर्यंत? जालें, आतां जालें. Thank you. बरोबर. Shri Digambar Kamat. Speaker sir, 0 आवराच्या पयलीं हांव एक माननीय मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिता एकच गजाल की आमी पयर हांगा फ्रिडम फायटराचे हाजेर उलयले. इनफॅक्ट चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें तेन्ना की आपणें तांकां आपयले, ते येना, ते येवपाक तयार ना आनी ताका लागून आपणें लेटर दिना, दिवना अशें म्हणून आपण तांकां आपयलें. काल